हॅलो एवरीवन, आयज आमी करूया हे गोवन स्टायलीन वांयग्याच्या भरत। त्याच्या खातीर हांवें घेतल्या वांयगी बरीशी रोस्ट करून आतां गॅसार घेता आनी मागीर घेतलो कांदो कट करून तितून ह्यो बारीक चिरलेल्यो हरवी मिरसांग एक 10 मिनटांनी हे रोस्ट करून जातकीर हेजे वयली स्कीन आमी सेपरेट करून घेवया, जी ब्लॅक जाल्या ती, आनी अशे तरेन हे आमी सायडीन करून घेवया। तेजो पल्प आनी हरवी मिरसांग हे आमी सगळे ह्या कांद्यान घालून घेवया। मागीर घालया चवी पुरतें मीठ आनी इल्लीशी साकर आनी सोय आनी हे सगळें मिक्स करून घेवया। आनी घालया हो आमटाणीचो पल्प। हे सगळें बरें एकठांय करून आमचें वांयग्याचें भरत तयार आसा। पळयात, आमची वेज थालयेन जेन्ना हे सिंपल जेवण अशें करून जेयता तेन्ना इतलें यमी लागता। तुमी ट्राय करात आनी म्हाका सांगात की म्हाजी रेसिपी कशी आशिल्ली ती। थँक्यू फॉर वॉचिंग गायज। आनी कोणें म्हाजो चॅनल सबस्क्रायब करूं ना जाल्यार प्लीज लायक, शेअर अँड सबस्क्रायब टू माय चॅनल।